लोक आता न्हिदली मागीर घराकडे. आपण ते ना आयज कोण आहा म्हाका सांग विचार ना हांव सांगता हेंकां विचार टीम आमचे ॲडव्होकेट विनायक परब आनी आमचो दुसरो ॲडव्होकेट आहा कोण उलयता रौनक राव उलयता का ॲडव्होकेट रौनक राव आसा पळय ते लिगल टीम आमची थंय वयतली आनी हें करतली सो हितून कितें आसा आमी जे कितें आसा कायद्या प्रमाणे जे कितें आहा तें आमी केल्लेलें आसा तांकां दिल्लें आहा आनी आयज कितें आसा मामलेदार येयल्लो थंयसर एडमिनिस्ट्रेटराच्या ऑर्डरी प्रमाणे मामलेदारान सांगलां तांकां म्हणजे कन्वे केला मेसेज की तेची ऑर्डर आसा सो तुमी 2 तारीख मेरेन हें काम स्टॉप करा आनी 2 तारीख जेन्ना ती ऑर्डर जातली वो कितें डिसिजन जातलें एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफ कोमनीदादी कडेन तेच्या प्रमाणे तो फ्युचर कोर्स ऑफ टायमा तो हें करा सो हें सगळें जाल्या उपरांत आतां सरपंचान प्रेस घेतले आनी जे प्रेझंट वॉर्ड मेंबर आहा ते आमच्या कांय मेंबरांक धमकी दिता तुमची घरां मोडटली तुमच्या धंद्यार येतले तुमकां हें जातलें सो हांगा खंय तरी आतां पंचायत कितें आहा तेंच्या खंय सादूंक ना पूण खंय तरी पर्सनल रिवेंज घेवंक वयता आनी हांव सांगता जर आमच्या मेंबराक कोणाकूय समज घराच्या बद्दल धंद्या बद्दल कसले केसी बद्दल कितें नोटीस येयलो जाल्यार डायरेक्ट चार्ज करता हेच मुद्दम प्लॅन करून कॉन्स्पिरन्सी करून आसतलें हांव मिडिया सांगूंक सोदता की ही आतां कॉन्स्पिरन्सी करून ते करूंक सोदता आमकां पळय आमी तेसाय सांगला आमकां कोमनीदादीचें कांय ना कोणाचेंच ना कायद्यान कितें आसा तें करा आमी मागीर फुडें वयता तुमी तुमच्या कायद्यान जे कितें डॉक्युमेंट आहा पळय ते आमकां दिया ते तर सारकें ना आमी कोर्टान चॅलेंज करता कितें ते कोर्ट डिसायड करतलो आयज आमी कायद्यानूच केलां आमी एडमिनिस्ट्रेटराक लेटर केलें तेणी कायद्यान तेजें कितें बसता कळ्ळें तें तेणी आमकां दिलें सो आमी कितें तो कायद्यान केला इतके दीस आमचो पिसफूल प्रोटेस्ट आहा आनी हेच्या फुडें समज पडला पिसफुलूच प्रोटेस्ट करतलो पण जें कितें आहा तें कायद्यान जावनी कायद्या भायर कांय ना आमी कायदो हातीन घेयना आनी तेंच्यांनी पंचायतीनूय कायद्यान कितें तें करूं न्ही बिकॉज तें कितें आसा पळय इट इज अ पब्लीक प्रोजेक्ट प्रायवेट प्रोजेक्ट न्हू आतां फाल्यां थंय कोण बिल्डींग घालता जाल्यार आमी ताका अपोज करूं शकना बिकॉज इज अ प्रायवेट प्रोजेक्ट तो तेजो ओन हो पब्लीक प्रोजेक्ट आनी तो बीन MRF शेड MRF म्हणजे कितें मटेरियल रिकवरी फॅसिलिटी हितून हांव आनी तूं आनी हो सरपंच सांगूंक शकना की थंय ड्रायट येतली म्हणून फाल्यां काय तर सालिगांव म्हटलें की तुमची आपूण वेट भरना जाल्यार हांगा वेटूय घालची पडटली सो हांव कितें म्हणटा पंचायतीन हेचेर सगळो तोडगो काडचो आनी अशी सुटेबल प्लेस सोदची जे करून सगळे गांवचे लोक म्हणजे ते खोडजुंयचे आसूं किटलेचे आसूं साईनगर रामत्यातले आसूं हांकां सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन बाबा एक खंयची तरी सुवात हें करया 2 वर्सांनी म्हाका तुमकांय खबर रिपोर्टरांनी खूब कडेन तेंचें लिटिगेशन तुमी कवर केलां 2 वर्सांनी म्हाका दिसता ही दुसरी काय तिसरी सायट तेंची सो हांव कितें म्हणटा हेच तर पंचायतीन खंय तरी एक एक्विजिशनाक जागो घातलो कित्याक आमचो जो MLA आहा तो शिकलेलो मनीस ॲडव्होकेट तो एजी सो त्याच्या थ्रू म्हाका दिसता तांकां खूब हेल्प जातलो कित्याक तो म्हणटा आपल्याक CMूय बरो आसा सगळे मिनिस्टर बरे आसा जाल्यार म्हाका दिसता तेजें काम फास्ट जातलें आसलें सो हितून कितें आहा सरपंचान आनी MLAन मातशें कोऑर्डिनेट करून लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन कितें तें करपाचें इतकेंच म्हाजें म्हणणें आसा आनी कांय ना आनी म्हाजो आनी एक डिमांड आसा म्हाजो म्हणजे ह्या सगळ्या ग्रामस्थाच्या बायलांचो हेचो कित्याक आतां आमचे हांगा खूब उत्सव जाता शिवरात्र जाता आनी कितें जाता फाल्यां समज MRF प्रोजेक्ट हांगा येयलो थंयसर जे कितें वास घाण कितें आसा जेन्ना आमचे देवाचें कार्य चलता तेन्ना हें सगळें वाऱ्याच्या फ्लोवान हांगा येवंक शकता सो इट इज लायक कितें आसा एक हिंदू सेंटिमेंट कसो आमकां हें दिसता की असली हें हांगा जावची न्हू हांगासर 2 देवळां एक साईबाबाचें देवूळ आहा एक हांगा आसा आनी दोनूय देवळाचे प्रेसिडेंट हजर आसले साईबाबाचो आसलो दयानंद नायक आनी आमचो आसलो समीर हें आनी एज अ महाजन को हांव ही फॉर्ड व्हरता सगळ्यांच्या लोकांच्या वती हितून म्हाजो काय पर्सनल इंट्रस्ट ना हांव गांवच्या लोकांक लागून हें केलें Okay, none of us were here. One Panch member who was Sarpanch then is an elected member now, but he is not here. 2021 there was a committee formed, it seems. Okay, those committee members are here, leading the agitation also today to identify site. 2021, 22, 23, 2 years. Let them show one inward saying that we have identified the site. तू तर committee appoint झाला, suggestion दिवपाक 2 वर्सां खंय आसले सजेशनां दिवपाक करेक्ट where were the suggestions? The same people who are agitating today because of another. Interestingly, they have also said today that there was another site identified next to a Hindu crematorium. The other day, just because I was a Catholic Sarpanch, it was a Hindu crematorium and it was a big hangama. Last time it was the same non-Catholic Sarpanch maybe. That there was no religious sentiments hurt over there. It's just because of me and my religion that this thing has been portrayed and to defame us is my question. Thank God. See, कितें आसा न्ही तेल उदकान बुडटलें पूण सोत बुडचें ना
तेंच्यांनीच दाखोवन दिले की हे सगळे पॉलिटिक्स म्हणून. आज त्यांनीच तुमकां सांगून दिले की हेच्या पयलीं हिंदू आनी आमी येवच्या पयलीं बॉडीन पासून गणपती विसर्जन सायटीर आयडेंटिफाय केलो जागो. So we were bound, since it's a continuous process, we were bound to see that place. My punch member said, Baba, there is a religious thing. Outright we said, no, we are not going there. I cannot take things in my own hand. My members were convinced there is an order, secretary confirmed that there is an order issued to stay the work. So be it. We had said, we had told the other day the same thing. You bring a stay, we'll give. That day it was talking about sentiments, and today no sentiments were spoken about. Today they are harping about the law. तुमको खबर आहे, तुम्हीच cover केला. Today there was no talk about sentiments. Today there was talk only about law because they had a small piece of paper in their hand. So be it. I don't want also the sentiments issues to be spoken. It was a bit hurting. But nonetheless, yesterday they made a mockery of the lady punch. They are filing a police complaint against that outrageous modesty of a lady punch and a deputy sarpanch and elected representative. So now we will see how the law works. The law will take its course for everybody now. Now there are complaints in the panchayat regarding unauthorized structures. We will have to work on those complaints also. So law will work now. Let the law be upheld. We have always said that. ऑलरेडी तांकां सांगलेलें ऑन 19 डिसेंबर लेट मागीर कितें जावं बसून सांगलेलें डिस्कस केल्लें दे वर ऑल रेडी कळ्ळें तांकां सगळे इनफॅक्ट दे वर सजेस्टिंग अस की हांगा घालया थंय घालया आतां तेंच्यांनी पुतळो करून जोडिलो तेंच्यांनी कितें केलें तेच त्या कोण तर म्हणटा तांकां सोजमोंक ना मागीर सीसीटीव्ही अमके कडेन घाल आणि ते वाटेनूच गाडी हाड हे कशी सजेशनां दिली. तेंच्यांनी एड्युकेटेड पीपल हॅड कम, शिकलेले भुरगे आयल्ले. आतां म्हाका सांग तेंच्यांनी सजेशन whatever they did yesterday, is it right for them? Is it right what they did? outraging modesty of their own punch member, elected representative. We could speak together. They were not ready to speak. The It was just Mamlatar gave them accusation. instructions. I waited till 5 o'clock in the office. Nobody came. That means they don't regard the panchayat. And now they're saying, "Ami panchayatila ulara kiti kon Nothing was khoya, done, nothing. kon khoya." It was concern about this. In spite of politics, they would come, they would sit, we would discuss about it. Why they didn't come? As simple as it.